सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवय आसो. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसा सांज जातच जेजून शिसांक सांगले, पलतडी या आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्ले तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनीकूय होडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडे उदकान बरोसोर ल्हारां होड्याचेर मारतालीं. आनी आपूण वाऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी, आमी बुडटांव. तें तुका कांयच पडूंक ना? उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारो थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जोबार भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या तिनूय वाचपांनी आमकां एक भावार्थाची शिकवण आमकां फावो जाता. आनी भावार्थ आमी कशे भाशेन देवाचेर दवरूंक जाय, कशे भाशेन भावार्थाची मनशां आमी जावंक जाय, ते आयचो सेवा धर्म आमकां सांगता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नदर मारली जाल्यार आमकां दिसता जोबाचे जिवितान कितें घडलें. जोबाचें आसले नासले, ताची भुरगीं बाळां, ताची ग्रेसकाय सगळे वेलेली. आनीक एके भाशेन ताचे लागीं कांयच आसूंक नासलें. ते वेळार ताचे सीस, ताचे इश्ट ताका उदीक ताच्या गायाचेर मीठ घालून ताचो गाय तो उदीक वाडलयतात. आनीक ते ताका म्हणटात, तुवें तुज्या जिवितान कितेंय तरी वायट केलां देखून असले ते ओद्रूस तुज्या जिवितान तुज्या कुटुंबाचेर तें आयलां. पूण जोब हे सगळे सर्वेस्पराच्या विस्वास आनी भावार्थ दवरून हे सगळे कोश्ट, हे सगळें दूख तो आपल्या जिवितान सोंसता. पूण ताच्या मनान एकूच प्रस्न येता, मनशान इतलें बरें करुनूय ताका असले कोश्ट कित्याक सोंसचे पडटात? आनीक ह्या जोबाच्या प्रस्नाचो सर्वेस्पर देव ताका जबाब दिता. आनीक सर्वेस्पर देव सदांच विस्वाशी. सर्वेस्पर देवा लागीं सगळेंच घडटा म्हूण तो ताका सांगता. आनीक जोब उदीक ताका जिवितान ताका फावो जाता.
आनी आयच्या शुवर्तमानांत जर आमी वाचले जाल्यार आमकां दिसता गेल्या आयताराक आमी सांसवाच्या बियांची खबर आमी आयकुलेली आनी जेजू ह्या सांसवाची बियांची वपार घालून खेरीत भाशेन भावार्था विशीं तो शिकवण दिता. आनी आयच्या शुवर्तमानांत आमकां असलोच भावार्थ आमकां दिसून येता. जेजू आनी ताचे सीस एका व्हड्यार ते दोरयांत आसले आनी त्या दोरयांत आसलेले कडेन ताच्या व्हड्यार ल्हारां मारतात आनी ताचें व्हडें उदकान भरता आनी एके भाशेन ते आपल्या जिवितांत वादळाक सांपडून ते मरूंक पावलेले. असले परिस्थितीच्या वेळार जेजू ह्या व्हड्यांत सुस्त न्हिदून आसलो आनी जेजूचे सीस बोबाट करून भिवून ते जेजूक म्हणटात, गुरुजी तुका आमची कांयच पडोवंक ना, आमी मरतांव, आमकां वाटाय, आमकां साल्वार कर. आनीक जेजू उठून दोरयाक आनी वादळाक तो उतर घालून हुकूम घालून तो तांकां दोर्या आनी वादळ शांत करता. जेजूच्या उतराक पदवी आसा, जेजूच्या उतराक बळ आसा, जेजूच्या उतराक शक्ती आसा म्हूण सीस वळखून घेतात आनीक अजाप जावून सीस म्हणटात, हो कोण जायत. दोर्या ताचे पासून आनी उदक पासून ताचें आयकता. आमच्या जिवितांत आमी देवाचेर सदांच भावार्थ दवरून जेजूक पदवी आसा आमचें जिवीत बोलदूंक, आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमचें जिवीत देवा बापाक मानता तसलें जावंक तेच देवा बापाची कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया.